Dimapur city has various civic issues. This time it is overflowing sewage water which is coming onto the roads as the Nalla at Shimer Kollam in Mapsa is choked. And because there is no proper drainage, this sewage water spoils the fields, posing a health hazard to those around. Mapsa Shadow Council has highlighted the issue and tried to bring it to the attention of the Mapsa municipality. The Shadow Council had given a list of civic issues to MMC, including this one. The culvert of the Nalla has got choked, and as a result, sewage water has accumulated and is overflowing. The water is ankle deep along the length of the entire road, and people are literally wading through sewage water. There is a fear of disease as there are shops selling vegetables and the like in the area. Watch. हाँ मापसा खोले शिमेर ये एरिया आसा हंगा सगले फ्रेंड्स प्रेस्टिजियस लोग जे आसा लोक वदड सचीच चालू आसता आता हंगा पळयात तुम्ही हंगा पळयात वदड जे आसा न्हू ये एक्चुअली हंसा भाटांसून कंप्लीट हंसा भाटांसून हंगासून ओवरफ्लो जाता आणि सर्व चलले आणि असे कनेक्टिव्हिटी हेका दिलेले आसा ये नाला जो आसा न्ही हो नालाचेर दिलेले आसा हो नाला हो तो बंद झाला आणि परत आमच्या शेतांनी घुसलेलो आसा भितर हे गटराचे उदीक जे आसा न्हू खरोखरच म्हणटा हांव कितें आयज हांगा फ्रूट वेंडर बसलेले आसा हांगा पळयात तुमी पळयात हांगा फ्रूट वेंडर बसलेले आसा फ्रूट वेंडर जे बसलेले आसा न्हू हेजेर आतां हांगाली मुस्कां हांगा जे जम्स हांगा हाजेर बसतले बसतले तेजेर आनी आमी घरा वयतले आनी आमी व्हरोन बरें खातले पूण हांगा फूड एंड ड्रग्स जे आसा न्ही फूड एंड ड्रग्स आमी म्हणटात गोवर्मेंटाची ऑथॉरिटी आसा हांकां कशें बसोवपाक दिता काय म्हणटा वतले सपोज बसोवपाक दिला कांय इशू ना पूण तेंचे जे तोंडा समोर हालींच गटर या गटर व्हांवता हे हांगा टोपून आपले पोट भरपाक ती आतां कशी वयतली आतां ही आतां जाणटी जी बायल जी आसा न्ही पळय ही आतां कशी वयतली हे गटरांचे उदीक हे गटरांचे उदीक सगळे गटरांचे उदीक नालाचे घराचे उदीक न्ही हे कोण कोण न्हाता कोण टॉयलेटाचे उदीक सोडलेले आहा मुतार ही आसा संडासाचे उदीक हेतून सोडलेले आसता आनी तेतूनसून आमी आयज म्हणटा म्हापशा सुशोभीत जावपाक जाय पूण चॅरपर्सन म्हापशेची तेरुसा गटराचे कुशीक रावला तेरुसा आणि फोटो सेशन दिता फोटो सेशन कित्याक लागून की आपलं खंय तरी पब्लिसिटी मेळपाक जाय आणि खंयचे तरी आमदाराचे आणि त्याचे खंय आता कॉम्पिटिशन जावपाचे आसा म्हणून संदीप कामुलकर फॉर गोवा 365 फ्रॉम म्हापसा.